जणवायेच्या पुस्तकांतले वसप करंज तकडेच्या तटांचेर असले धुळीच्या कणा परी वा सकाळी धरणीर पडटा त्या दवाच्या तेंब्या परी सगळो संसार तुजे मुखार आसा, तरी पूण सगळ्यांची तूं काकूळ करताय कित्याक तूं सगळें करूंक शकताय। मनशांनी आपली जिणी बदलचे खातीर तूं तांच्या पातकांचेर दिश्ट घाली न्हय, कित्याक आसात त्या सगळ्या वस्तूंचो तूं मोग करताय आनी तुवें केलाय ते खंयचेय वस्तूचो तुका कंटाळो दिसना, कित्याक खंयचेय वस्तूचो तुवें द्वेष केल्लो जाल्यार तूं ती वस्त रचतो न्हय। एक वस्त रचूंक तुका खुशी नातली जाल्यार ती कशी अस्तित्वांत उरत? अस्तित्वाक येवंक तुवें तिका आपोवंक नातली जाल्यार तिका कशी सांबाळून दवरूं येता? तूं सर्वेस्परा सगळ्यो वस्तू राखताय कित्याक त्यो तुज्यो आनी सगळ्या प्राण्यांचो मोग करताय कित्याक तुजो अविनाशी आत्मो सगळ्यांत आसा। देखून सर्वेस्परा तूं सुकलेल्यांक हळूहळू सुदरयताय आनी तांणी आपले खोटेपण सांडून तुजेर विश्वास दवरचे खातीर तांच्या पदकांचो तांकां उगडास करून तूं तांकां बरी बूद दिताय। देवाचें उतर हें तुझे नाव हांव वाकणता, दिसान दीस तुका हांव दीन वाजता आनी ससनाक तुज्या नांवाची स्तुती करता। देवा मुझा राया हांव सोमी दयाळ आनी काकुळदार सोस्निकायन आनी प्रीती मोगान भरलो सोमेस्तान सर्वेस पोर कितलो बरो सगळे आपले रसने थंय कन्वळायेन सर्वेस्परा तुवें रसलाय ते सगळे तुजी स्तुती गातेले तुजी भक्त तुका दिन वाजतेले तुजे राजोडकायेची महिमा वाकणतेले आनी तुजी व्हड व्हड कृत्या ते नावाडतेले। देवा मुझा राया हांव तुजी स्तुती गाता दिल्ल्या उतराक सर्वेस पोर सदांच विश्वासी सर्व आपल्या करण्यानी तो सकला पडलेल्या
सर्वे स्पोर हाथ दीता भगवान तो नीटू भी करता देवा मुजाराया हाँ तुझी स्तुति गाता देवा मुजाराया हाँ तुझी स्तुति गाता। सा पावलान त्या सलोनिकारांक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांतलें वासा। भावां भयणीनो, तुमचे पासत आमी सदांच मागतांव। आमच्या देवान तुमकां दिल्ल्या आपोवण्याक तो तुमकां योग करूं, बरी जिणी जियोंक तुमकां भोगता ती लालेवणी आपल्या पदवेन तो सिद्ध करूं आनी तुमच्या भावार्थांतांव उपजाता तो सगळो वावर तो संपूर्ण करूं, हेंच आमचें मागणें। अशें आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवाक तुमचे तावन महिमा, तशेंच तुमकांय तांचे तावन महिमा लाबतली। आमच्या देवा आनी सोम्या जेजू क्रिस्ताचे दयेन हें सगळें घडोवन येवं। भावां भयणीनो, आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्या संबंदी आनी आमी ताचे बोवारी जोमो जावचे संबंदी आमकां तुमचे लागीं उलोवंक आसा। ह्या विशांत आमची मनवी ही, सोम्याचो दीस येदोळसो पावला म्हणून कोणेंय एकल्यान प्रवाद केला वा पावलान तशें सांगलां वा बरयलां म्हणून कोणेंय तुमकां सांगती जाल्यार तुमी एकाच फरा मनांत गडबडचे न्हय वा आकांत धरचोय न्हय। देवाचें उतार हें। सर्वेस्पर तुमचे सवाय आसूं। लोका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका येसमिया। जेजू येरिकोंत भितर सरन शहरांतल्यान सोलोन वेतलो। थंय जाकेव नांवाचो एकलो सुंकागाराचो मुखेली आनी दुडवादीक मनीस आसलो। जेजू कोण म्हूण पळोवंक तो बारीस आशेतलो, पूण तो मोटवो जाल्ल्यान लोकांचे केटींत ताचे वरवीं तें जालें ना। देखून ताका पळोवचे खातीर तो जब्या मुखार धांवून वचून एक रुमडीच्या रुखार सोडलो, कित्याक जेजू तेनेंच्यान वेसो आसलो। त्या जाग्यार येवन पावतस जेजून आपली दिश्ट वयर लायली आनी ताका पळोवन म्हळें, जाकेवा वेगी सकला देव, आज म्हाका तुमगेर येवन रावा जाय। जाकेव सरारान देंवन आयलो आनी व्हड संतोशान ताणें जेजूक स्वागत दिलो। हें पळोवन तो पातकी मनशांचो सैरो जावन गेला म्हणून लोक गुणगुणोवंक लागलो। पूण जाकेव सकाळ हुजीर उबो रावन म्हणालो, पळय सोम्या, म्हज्या आस्तींतलो अर्दो वांटो हांव दुर्बळ्यांक वांटतां, आनी कोणाक कांय हांवें लुकसाण केलां जाल्यार चार वांट्यांनी ताका हांव पाटीन दितां। जेजून ताका म्हळें, आयच्या दिसा ह्या घराक बचावी आयल्या, कित्याक होय आब्रामाचो पूत, निजाय की मनशा पूत सांदून गेल्लें सोदूंक आनी बचाव करूंक म्हूण आयला। जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वाकांनी तुका क्रिस्ताक। जेजूची काकूळ तुमिल्ल्या रुखार सोड तुका सडवण मेळटली। मोगाच्या भावना आनी भयणीनो, थोडे फावटी आमच्या इश्टांनी जावं वा मोगाच्या मनशांनी जावं कसली सूख केली जाल्यार ती आमी व्हडली करिना, आमच्याच मदें आमी ती सारखे करता। आवय बापाय आपणाच्या भुरग्यांनी सुखी केल्यार जायते पावटी ती तेवशीन पळयतात, हर एक पावटी त्या भुरग्यांक शिक्षीत करिनात। अशेंच आमचो देव जावन आसा मोगाच्या भावना आनी भयणी। आमी कितलीं पातकां केल्यार तो आमच्या पातकांचेर दिश्ट घालिना, बागार पातकी मनशांची ताका गरज आसा, पातकी मनशांचे तो दिश्ट घालता आनी पातकी मनशान कन्वर्ट तर जावन बरें जावचें तो आशेता।
आयच्या पहिल्या वसपांत आमी ऐकले तकटेड असलेल्या धुळीच्या कणा बरी आणि सकाळी पडच्या दोवाच्या थेंब्या बरी आमची पातकां देवा हुजीर आसल्यारी तो त्या पातकांचेर दिश्ट घालिना बगार सदांच पातकी मनशाचें बरेंपण आशेता आनी केदना पातकी मनीस आपणाचें पाथाक वळखोवन देवा सरशीं धांवून येता तो त्या मनशाची सोर पातकां भोगशिता आनी ताका तो आशिर्वादीत करता. आयच्या वांजेलांत आमकां जाकेवाच्या विशयांत आयकूंक मेळटा मुगाच्या भावन आनी भयण. पयल्यान पयलें जाकेव म्हणल्यार नांवाचो अर्थ कितें? जाकेव म्हळ्यार आपूट वा मुग्ध म्हूण अर्थ जाता. पूण हो वांजेलांतलो जाकेव ताच्या नांवा तकी जियें नासलो. ताच्या नांवाक तद्विरुद्ध ताचें जिवन जावं नासलें. पवित्र पुस्तकान वाचतना कळी जाता की तो एक सुंकगार जावन आसलो आनी एक पातकी मनीस जावन आसलो. जुदेव ताका पातकी म्हूण पयस दवरतले. तो सुंकगाराचो मुखेरी जावन आसलो. तो फकत सुंक वसूल करतलो मात न्हय, तें सुंक दोड्यान तितोड्यान तो वसूल करतलो आनी तो एक ग्रेस्त मनीस जावन आसलो. आनी तो ग्रेस्त जावन आसलो देखून ताका देवाचें पडून वचूंक नातल्लें, ताका संवसारी जिवीत चड बरें दिसतालें. पूण अशें दीस वेता वेता आसतना जाकेवाक कळी जाता की ही संवसारी ग्रेस्तकाय, ह्यो संवसारी वस्तू म्हाका संतोशू दिनात. ह्या संवसारी वस्तूंच्या की भायर कितें गी आसा, ह्या संवसारी लब्दुनाच्या की भायर कितें गी बरेंपण आसा आनी हें म्हाका जाय म्हणलें ताच्या मोती करी गेल्लें. आनी त्या देखून तो हो नीज संतोशू सोदून आसलो. आनी त्या देखून जाकेव एका रुमडीच्या रुखार सोडटा. रुमडीच्या रुखार तो सोडलो कित्याक म्हण सांगल्यार त्या वटेन जेजू पाशार जाता म्हूण ताका खबर मेळ्ळी. आनी तो त्या लोकांच्या खेटी धर्मान ताका जेजूक पळोवंक जायनातलें. तो एक मोठवो मनीस जावन आसलो. ह्या मोठव्यो मनीस म्हणल्यार उल्लेख वांजेलांत कित्याक केला? पळय तो कुडीन मोठवो जावन आसलो, पूण ताच्या की सड रितीन अध्यात्मीक रितीनी तो मोठवो जावन आसलो. ताच्या पातकान ताका मोठवें केल्लें आनी त्या देखून तो देवाक पळोवंक सकनातलो, जेजूक पळोवंक तो सकनातलो. पूण केदना ताचें मोठवें पावन ताचें उणें पावन ताच्या पातकांची ताका वळख जाता. तो चिंता हांवें ह्या म्हज्या पातकांत हांव न्हू, म्हज्या मोठवेपणांत हांव न्हू, म्हज्या अध्यात्मीक कुर्डेपणांत हांव हांवें भायर येवंक जाय. आनी जेन्ना हांव भायर येता तेन्ना खंडीत जावन देव म्हाका दिसतलो आनी म्हाका राखतलो म्हणलें ताच्या मतींत आयलें जावंक. आनी त्याच देखून तो मध्यम प्रायस जाल्यारी तो इल्लें कश्ट करता, त्या रुमडीच्या रुखार तो सोडता. आनी जेन्ना तो रुमडीच्या रुखार सोडता ताका जेजू दिसता. आनी जेजूक ताणें पळोवनच्या पयल्यांच जेजून ताका पळयल्लें. आनी जेजू त्या रुमडीच्या रुखा लागीं येता आनी म्हणटा, जाकेवा सकयल देव, आज म्हाका तुज्या घरा रावंक जाय. हीं उतरां सांगच्या मरिफात जेजू जाकेवा सांगता की तुजी पातकां सोर बक्षल्यांत तुका नवें जिवीत हांव दिवंक आशेता, तुका सलवास हांव दिवंक हांव आशेता. देखून असो जेजू म्हणटा, आज ह्या घरा सलवास हांव आयलो. जेजू ताच्या घरा वेता, ताच्या घरा रावता, जेवता आनी ताका सलवास हांव बसता. मोगाच्या न्हू जाकेवाक बरें जावंक जायते मोन आसलें, पूण ताका कळीत नातली कशें हांवें ह्या म्हज्या पातकांतान भायर येवचें, कशें हांवें बरें जावचें. जायते पटी ताका मोन आसल्यारी ताचे भितरलो ताळो ताका डिस्करेज करतलो, ताका पोंदा लोडटालो. आनी भायल्यान लोकी ताका पातकी म्हूण आपोवन ताका ते पोंदा लोडटाले आनी ताका मोठवें ताणी केल्लें. आनी ह्या देखून जाकेवाक खंयच्या रितीन हांवें ह्या म्हज्या पातकांतान भायर येवचें, कशें हांवें बरें जावचें,
कोणा लागीं हांवें वेचें हें ताका कळीत ना. मोगाच्या न्हू जाकेवाक बरें जावंकू जाय इतलें मन आसलें. ताका कळीत जाल्लें की आपणाची जिणी बदली जाय, आपणें बरें जाय जाय, आपणें कन्वर्टर जाय जाय, आपणें एका निज देवाक आराधन करी जाय म्हूण ताका मन आसलें. ह्यो संवसारी सोर संगती हांवें पयस करी जाय आनी हांवें एक बरें जिवीत जियें जाय, म्हज्या पातकथान भायर येवन एक पवित्र जिवीत जियें जाय म्हूण ताका मन आसलें. पूण तो कितें करतलो? ताका धैर्य नासलें, ताका वाट कळीत नासली. लोकांनी ताका पातकी आनी सुंकघरांसून मुखेली म्हूण ताका पयस दवरलें. जायते जन ताका बरें जावंक सोडिनात. पूण एक दीस तो निर्धार करता आपणें बरें जायचें, आपणें हें सर्व सोडून एक बरें जिवीत जियें जाय म्हूण तो निर्धार करता आनी त्या निर्धारान तो त्या रुमडीच्या रुखार सोडटा. आनी रुमडीचो रूख म्हळ्यार जुदेव संप्रदाया प्रमाणे जल्म नव्या जल्माचो संकेत. जाकेव ह्या रुमडीच्या रुखार सोडून ताका एक नवो जल्म त्या रुखार मेळटा. कित्याक ताणें बरो जावनसो निर्धार केलो, पातकातावन भायर येवन नवें जिवीत जियोचो निर्धार ताणें केल्लो आनी तो रुखार सोडिल्लो आनी त्या रुखार ताका सलवासांव मेळटा. जेजू ताचे लागीं येवन ताच्या घरा ताका आपोवन व्हरता आनी नवें जिवीत ताका दिता. मोगाच्या न्हू आयच्या वांजेलांत आमकां दिसून येता की देव आमचीं पातकां पळयना, बागार आमचें बरें मन तो पळयता. पातकातावन भायर येवंक आमी काडची मिनत तो पळयता. हें आमकां जाकेवाच्या जिविता द्वारे दिसून येता. मोगाच्या भावना आमकां क्रिस्तांवांक रूख कुर्साचो संकेत. त्या रुखाच्या कुर्सार जेजू मरण पावलो, आपणें जें जिवीत ताणें देवाक बलिदान जावन भेटयलें आनी त्या कुर्साच्या रुखांत हांवन आमकां ताणें सलवासांव जोडून दिलें. आनी कोण मनीस आपणाच्या पातकथान भायर येवन जेजूच्या त्या कुर्साचेर दिश्ट घालता आनी आपणाची सर्व पातकां वळखून घेवन आपणाचो कुरीस घेवन जेजू सरशीं येता, खंडीत जावन ताका सलवासांव जेजू बसयता. ताका मात न्ही ताच्या सगळ्या घराण्याक तो सलवासांव बसयता. पूण आमी आमचे कुरीस घेवन आमी जेजूच्या कुर्साचेर दिश्ट घालून आमी फुडें सरूंक जाय. कशें जाकेव आपणाच्या पातकांतावन भायर आयलो, आपणाच्या मोठेपणांतावन तो व्हड जावंक ताणें मन केलें आनी तो रुखार सोडलो. आनी जेन्ना तो रुखार सोडलो ताका जेजू दिसलो. आमकांय जर तर आमी आमच्या संवसारी आशेतावन, संवसारी मोठव्यापणांतावन, संवसारी कुरडेपणांतावन, संवसारी भुलोवण्यांतावन आमी जर तर भायर येवन आमकांच आमी वयर उखोवन धरता, खंडीत जावन आमकां जेजू दिश्टीक पडटा. आनी जेन्ना जेजू आमकां दिश्टीक पडटा आमी जेजून सांगिल्लें काम आमी करूंक शकता, जेजून जें कितें आमकां सांगलां त्या वाटेन आमी समकूंक सोदता. तर मोगाच्या भावना आनी भयणीनो जाके हो बरी कन्वर्टरपणाचें जिवीत आमचें जावंक दी. आमी कसलीय पातकां केल्यार जावंक पुरो, तीं सोर पातकां आमी वळखून घेवन बरें कुमसार जावन जर तर आमी नवें जिवीत जिवंक आमी प्रयत्न करता, खंडीत जावन आमच्या जिवितांत तो संतोश आमकां फाटी मेळटलो, धादोसकाय आमकां फाटी मेळटली, सोम्याचो मोग आमकां दिश्टीक पडटलो. तर त्या सोम्याच्या मोगान जिवंक आमी प्रयत्न करया. पातकातान भायर येवचें म्हळ्यार सोम्याच्या मोगांत आमी जियोवचें. पातकातावन भायर येवचें म्हळ्यार आमी आमकांच ह्या संवसारी वडण्यांतावन भुलोवण्यांतावन मेकलें करून वयर उखोवन धरचें आनी खंडी जावन असलें जिवीत सोम्याक पसंद जाता आनी असलें जिवीत तो आशिर्वादीत करता. तसो सोमी आमकां सदांच आशिर्वादीत करून दी, सदांच एक बरें जिवीत जिवंक आमकां तो फावो करून दी. आमेन.
Thank you.